थँक्यू. विश्वास बाबा सांगला ते आम्ही खूप कामां उरल्या कितें उरल्या ती चालक लागून बेगिना बेगीन जावचे अशें देवाकडे आमी सगळे मागया. आज जो धारामण इनोव्हेशना जेन्ना विश्वास बाबान सांगले की बारीक बारीक अडचणी जातात तेन्ना सांगले तूं फुडें वच हांव आसा. ते भशेन आज बरे सुंदर ते धारामण हांव पळयतालो सारकी लाकडाची सजयल्ले भशेन लाकूड आसा दिसता सकयल. सो तुमकांय बरें धालो घेवपाक बरें वतले. सो तेजे खातीर हांव विश्वास बाबाक तेणे हातीन घेतलेलें काम तेणे पुराय करून दिले. बरे सुंदर जाल्ले आसा अशें सुंदर तुम्ही सगळ्यांनी दवरचे अशें विनंती करता. दुसरी कामां जी सांगल्या रस्त्याची कामां ती मस्त फुडल्या येता ते 10-15 दिसां भितर रस्तो काम चालू जातले. सगळी कामां आहेत ही जी जी तेणे सांगल्या 1-2 म्हयन्या भितर ही काबार जावन वयतली. पूण एक लक्षात दवरपाक जाय की जशें तेणे सांगल्या की अडचणी खूब येता. अजूनय उर आसा. 2020 इलेक्शना पयलीं जेन्ना कोविड जाल्ले आमचे मध्ये खूब जाण आमचे बरे म्हाका ना जाले आणि ताका आमी कांय करूंक शकना. देवाच्या हातीन आमी सगळे देवाकडे खेळपाक शकना. देवान जे आमच्या आयुष्यान जे दिल्ले आसा हांवें केन्ना चिंतूंक ना की हांव तुमचो आमदार जातलो. देवान बरयल्यार 3 टायम आमदार तुम्ही लोकांनी म्हाका केलो. 4थे टायम 5वे टायम 6वे टायम 7वे टायम करतले आशा बाळगितात. जशें हांवें सांगलें की हांव नको ते भाई सांगता की केन्ना केन्ना हांव कितें उलयता मनान कांय ना. केन्ना केन्ना वयर सकयल जाताच. आमी मनीसूच देवनी पूण सगळ्यो गोष्टी सगळ्यो फुडें वता तेन्ना वयर सकयल जाता तेन्ना सगळ्यांनी सांबाळून घेवचें अशें विनंती करता. आनी काम करपाची इच्छा खूब आहा. आज तुम्ही पळयता की अंडरग्राउंड केबलिंग करून खुबश्यो गोष्टी बऱ्यो जाल्या. लायट व्हडली वचना. रस्ते मातशे पाड जाल्ले आहा ते आतां थोड्या दिसांनी रस्ते जावन पडटले आनी सगळे करपाक म्हाका दिसता तुमचो आशिर्वाद सदां जाय पडटलो सगळ्यांचो. कित्याक आज जशें हांवें सांगलां की खंय तरी आमदार हो जाल्ले तुमचे खातीर आनी तुमची कामां करपाक फुडें जशें अपेक्षा खुबशे भुरग्यांची उरलेली आहा ती फुडें व्हरपाचें काम हांव करतलो. तेजे खातीर तुमचो आशिर्वाद जाय. आज म्हजें कितें चुकता जाल्यार म्हाका येवन सांगचें अशी विनंती करता. कित्याक चुकता जाल्यार हांवूच म्हज्या जागी करपाक हांव शकता. आनी तेजे खातीर तुमकां मागता की कोण तिसरो मनीस जर सांगता आज आमी पळयता की आमचे पत्रकार भाव आहा आमचे बाकीचे मिडियम आसा आनी तितून भितर खुबश्यो गोष्टी चालू करता. आमच्या मनान सदांच हे कुचरा वयले कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी म्हणटा 2 भाग 2 शेंडे पंचायत आसोळडा पंचायत आनी कुचरे कातरा म्युनिसिपलिटी लागतात. ऑलमोस्ट 30,000 वोटर आनी 45 ते 50,000 लोक हे मतदारसंघात रावतात. हांवूय एक मनीस हे मतदारसंघाचो. तुम्ही कशें आसा तशेंच सगळी कामां एक विचारी जायना म्हूण आमच्या वांगडा आमचे कावन्सिलर आसा आनी तेजे खातीर आमी वांगडा रावन काम करता. आज पयर झेडपी इलेक्शन पण खूप कालांतरान एक बरो मुहूर्त येयलो आनी ह्या मुहूर्तान गेल्ले 10 दिसां भितर हांवें सामके भरपूर म्हणटा त्रास घेवन हांव सभा आमची हे धारामण सांगता कित्याक सांगता की तुमकांय कळपाक जाय म्हाकाय कितें डिफिकल्टी येयल्यो आनी कितें खातीर हो मातसो उरलो. म्हाका दिसता देवान म्हाका बरो साथ दिलो ना दिसता म्हाका. म्हणून म्हाका दिसता एक 2-3 वर्सां असो पेंडींग उरपाक कारण आसा. तर कित्याक देव मुद्दाम सांगता आनी फुडलेंय मुखार सांगता. धालो म्हणल्यार आमची ही जाणटेल्यांनी केल्ली परंपरा आनी परंपरे प्रमाणे आमी आज पर्यंत आमी धालो देव देवतांक नमस्कार करून आमी धालो खेळटा. धालांची परंपरा ही चालूच दवरपाक जाय. धालांतल्यान खुबश्यो गोश्टी निर्माण जातात. आज धालो म्हणल्यार आख्खे गोंयभर आमच्यो धालो खेळटात. ह्या धालो जाणटेल्यान आमी केल्ले म्हणटकीर आज ह्यो सांस्कृतीक धालो आमकां खूब कडेन पळोवपाक मेळटा. त्या धालांतल्यान आमकां बरी बरी जी सॉंग आसा आमची गांवठी पद्दतीन म्हणटात त्या बद्दल आमकां आयकुपाक मेळटा. दुसरी म्हणल्यार खुबशे धालांतल्यान देवाचेंय आसता म्हणून ह्या दिसांनी हे धालो खेळटात. आता जालें कितें हो धालामण जो आशिल्लो पयलीं 20 वर्सां पयलीं आपले कावन्सिलर ताणें हो बांदलो आनी तुमकां खबर आसा ताची कशे पद्दतीन तो आशिल्लो. तुमकां हांगा त्रास जाताले सारके नाचपाक मेळनासले. धालोय खेळटात तसोच शिगम्याचोय म्हाका दिसता होच मान आनी हांगच्यानच सुरवात जाता बरी कार्याची गोश्ट.